बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो परत्यान या सकाळींच्या फुडें आमी हांगासर या देवतेंपरांत हजर जाल्या देवाक आराधन करूंक ताची महिमा गावंक ताची बेसांव आपणावंक आनी ताचे संगी सोमकोंक सुम्या देवाक आमी आमच्या काळजांत मोनांत आमच्या जिवानांत आमच्या कुटुंबांत स्वागत करया आनी ताचे संगता सदांच जिवंक आमी प्रयत्न करया. आतां आमी गावया गायन आमच्या दैवीक गायन बुकांत K7 पेज नंबर 151 नमस्कार महिमा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नावाळतां तुका सोमिया दिन वासां तुका धनिया वाकांतां तुका रसारा उल्लासां गुरपे सागोरा. नावाळतां तुका सोमिया दिन वासां तुका धनिया वाकांतां तुका रसनारा उल्लासां गुरपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. तुका हर्षितां सोम्या तुका वंदितां सोम्या तुका वर्णितां तुज्या विशेष नांवाक आमी महिमा गायतां कित्याक तूं आमचो देव जावन आसाय आमचो मोगाळ बापूय जावन आसाय. तुवें आमकां रचलाय तूं आमकां पोसताय सांबाळताय दीस परते आमच्या सर गरजांनी तूं पावताय. सोम्या आमच्या काळजांत तूं ये आमचे संगी तूं सदांच राव तुजें बेडार आमचे थंय तूं कर आनी तुज्या आशिर्वादांनी तूं आमकां भर. संतोष दी दादोसकाय दी उजवाड दी ज्ञान दी सर्गीच्या सर देण्यांनी तूं आमकां भर. हर्षितां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा वर्णितां आत्म्या बळवंतां गाजयतां महिमा त्रिंददा. हर्षितां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा वर्णितां आत्म्या बळवंतां गाजयतां महिमा त्रिंददा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. सर्पोद्वेदारा सर्पोद्वेदारा. हालेलुया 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 हालेलुया
तुका सुम्या जेजू नमन तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू नमस्कार तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाचनो कीर्तन 105 हालेलुया सुरेस्पराक अर्गां दिया ताचें नांव उलो मारा पर्जां ताची कृत्यां परगट करा ताका गितां गाया ताची स्तुती करा ताची ऐश्वर्यां वर्णिया ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा सुरेस्पराक सोतेल्यांची काळजां उल्हासूं सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा सदांकाल ताचें मुखामोल सोदा ताणें केल्ल्या ऐश्वर्यांचो आनी विस्मितांचो ताणें उसारल्या निर्णयांचो निरंतरी उगडास करा वय मोगाच्यानो सर्वेस्पर देव आपल्या पुता जेजू संगी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसा जेजू देवाचो पूत वयतरी तो आमचे बरीच मनीस जालो पातकां विणे तो ह्या संवसारी आयलो मनशा संगी तो जियेलो तसो तंब ताणें मारलो आनी देवाची वळख ताणें आमकां करून दिली आनी तसो जेजू मोगाच्यानो ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हांगासर आमचे समोर खरोच हजर आसा आमची नदर आमी ताचेर दवरया जें कितें तो सांगता तें ताका आमी आयकोवया आनी जें कितें काळजां मनांत आमी घेवन हांगासर आयल्या आमची मागणी आमची तेसांवां आमचे इरादे सगळे आमी ताचे समोर उसारया तो निरंतरी आमकां आयकोंक आयतो आसा आमच्या गरजांक पावोवंक तो तयार आसा आमचे बेंबिरांत कावजेनी एकसरपण सगळें नपयस करण संतोशान आनी दादोसकायान बरोवंक तो सदांच आयतो आसा त्या सोम्याक आमी कितलें आराधन केल्यारय पावना कित्याक ताणें आमकां रचलां तो आमचो मोग करता काकुलदार तो जावन आसा महिमेन तो भरला सगळी पृथ्वी ताचें नांव उसारता आनी ताच्या महिमेक गायन गाता सुकणीं सोंसां सगळीं सकाळीं फुडें ताचें गायन गातात मनजाती ताका आराधन करतात आनी आमी ताच्या मोगाचीं भुरगीं ताच्याच सारक्याची आनी सुरपाची जावन रसलीं कितल्या व्हडा मोगान आमी ताका आराधन करूंक जाय ताका नमस्कार करूंक जाय ताच्या वेंगेंत आमी जियोंक जाय आनी ताका आमच्या काळजांत एक वर्त जागो आमी तयार करूंक जाय त्या सोम्याक आमी आराधन नमस्कार करता आसतना जेजूक आमच्या काळजांत आमी आपोवया तो आमच्या काळजांत येवं दी आमच्या कुटुंबांत तो येवं दी सगळ्या मनशा कुळांतय ताची राजवटकी तो चलोवं दी ताचें रायपण तो चलोवं दी आनी शांती समाधान दादोसकाय आमा सुमेस्तांक तो हाडून येवं दी त्या सोम्याक नमन करन आराधन करन ताची महिमा गावन आमी गावया गायन जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव मोगाच्यानो जर तर जेजू आमच्या काळजांत ना आमच्या कुटुंबांत ना आमच्या जिवनांत ना तर आमचें जीवन सार्थक जावंक साध्य ना सलवणेन आमी भरतेल्या सलवणी आमकां सदांच येतेली पूण जर तर जेजू आमचे संगी आसा आमच्या काळजांत आसा आमच्या कुटुंबांत आसा आमच्या जिवनांत आसा तर सर बरेपण आमकां लाभतलें बरी भलायकी शांती समाधान दादोसकाय सगळें आमकां तो
हान्न येता त्या जेजूक आमी उलो मारया. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव. गायन नंबर P3 पेज नंबर 194. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, भोगतें तुका म्हजें काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजेर तुजें दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, भोगतें तुका म्हजें काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजेर तुजें दरबार. जेजू म्हज्या काळजांत येवन राव आनी उक्तें कर म्हजें काळीज तुज्या येण्याक. म्हज्या कश्टांनी तूं पाव जेजू आनी तुजें दरबार म्हज्या जिवानांत, म्हज्या काळजांत आनी आमच्या कुटुंबांनी तूं सोलोवन व्हर. कित्याक तूं शांती कुंवर जावन आसाय, सर्गा संवसाराचो राय तूं जावन आसाय. आमच्या सर गरजांनी तूं पावताय, बेजाराय तूं पयस करताय, निराशपण तूं पयस करताय. तुज्या हाजीरपणा वरवीं आमचें जिवन तूं नंदन कर, जैतेवन कर, धैर्यादीक कर. भावार्थान भरोशान मोगान तूं आमकां भर. शिसां सांगाता दर्यांत आसतना, चिंतूंक नातलें वादळ फुटलें. शिसां सांगाता दर्यांत आसतना, चिंतूंक नातलें वादळ फुटलें. वाडत्यांक तुवें वासयलें, जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. उण्या वाडत्यांक तुवें वासयलें, जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजेर तुजें दरबार. जेदवां तुजे शिस भावार्थान दंडळ्ळे, तुजें हाजीरपण आसा म्हूण पातयेवंक दाखयलें. तेदवां जेजू तुवें तांकां भावार्थान भरलें, भरवशान भरलें. बुडोणवेच्या शिमांव पेद्रूक तुवें तुजो हात दिवन ताका वांसयलें. सोम्या आमचो भरवसो सडय, भावार्थ सडय. सदांच तुज्या मोगांत रावचें भाग तूं आमकां फावो कर. जैत देवसारा तुका स्नाडतना, जेजू तुवें जिखून दाखयलें. जैत देवसारा तुका स्नाडतना, जेजू तुवें जिखून दाखयलें. म्हजेर पातकांची मोडां मानतना, जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. म्हजेर पातकांची मोडां मानतना, जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजेर तुजें दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजेर तुजें दरबार. सलय म्हजेर तुजें दरबार, सलय म्हजेर तुजें दरबार. हालेलुया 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 समर्पण देता.
हालेलुया हालेलुया मोगाचनो आयच्या पहिल्या वाचपांत पयलो साम्युएलाचो पुस्तक हांगातावन काडिल्लें वाचप आमी वाचतेले हांव दावीद आनी गोलियात हांचे मदें एक विशेश झूज थंयसर जाता दावीद ल्हानसो भुरगो एक गवळी पूण गोलियात एक विशेष देशाचो एक सैनीक बलिश्ट जायंट म्हणटा ताका आनी दावीद देवाच्या बळान सर्वेस्पराच्या बळान जैतेवंत देवाच्या बळान तो गोलियाताक फूट करूंक मुखार सरता तो म्हणटा हांव तुजेशी दळभरांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयलां इस्रायलाच्या फौजांचो देव तो आनी तुवें ताका सवाल घालाय म्हणून तो गोलियाताक विचारता इस्रायलाच्या देवाक तुवें सवाल घालाय पूण म्हजो देव बलिश्ट जावन आसा सर सक्ते वयर जैतेवंत देव जावन आसा आनी अशें दावीद आनी गोलियात मुखामुखी येतात आनी दावीद गोफीन कान घेवन एका फातरान गोलियाताक सलवयता गोलियात आड पडटा एकाच फातरांत दावीद ताच्या मस्तकाक फातर मारता आनी गोलियात थंयसर पडटा आनी उपरांत तो थंयसर मरण पावता आनी अशें इस्रायल परजा फिलिस्तीन गांवाचेर जैत व्हरूंक शकता ल्हान गांव ल्हानसो मनीस पूण देवाचेर पात येवन ते ह्या लढायक मुखार सरतात आनी देवाच्या नांवान ते जैतेवंत जातात भावार्थान भरोशान ते मुखार सरतात कीर्तन 31:24 हांगासर आमी वाचता सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा देवाचेर विश्वास दवरतेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा कित्याक सर्वेस्पर बलिश्ट देव जावन आसा तो आमकां सोलवंक सोडिना खाव जेवचें न्हय 1 कोरिंथियन्स 16 अध्याय 13वी वळ हांगासर आमी वाचता जागृत रावा भावार्थांत थीर रावा जाणट्यां बरी सला धैर्यादीक जाया तुमी करतात तें मोगान आनी धैर्यान देवाच्या नांवान करा त्या दाडा तुमकां जैत लाभतलें सोलवणी तुमकां केदींच लाभची ना कीर्तन 20:7 14वी वळ देवाचेर विश्वास दवरा ताच्या येण्याक राखून रावा भिये नाकात धैर्य घेया ताचेर विश्वास दवरा वैमोगाच्यानो आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत कश्ट संकश्ट येता आसतना पिडा शिडा येता आसतना कुटुंबाचें लागशिल्लें मरण पावता आसतना आमी भियेता खावजेता निराश जाता जिवनांत कशें मुखार वचें म्हणून आमकां कळना आनी ह्या संदर्भार देव आमकां सांगता भिये नाकात तुमकां रसुल्लो हांव तुमकां सदांच सांबाळून व्हरतां जें कितें गरजेचें आसा तें सगळें हांव तुमकां दितां धैर्यान रावा भावार्थान जियेया भरवशान जियेया मातेवाचो वांजेल 20:1 अध्याय 20:2 वळ हांगासर आमी वाचता जें कितें भावार्थान तुमी मागतात तें सगळें तुमकां मेळटलें जें कितें भावार्थान भरोशान पातयेन
देवाचेर विश्वास दवरून तुम्ही मागतात तें सगळें तुमकां मेळटलें. वय मोगाच्यानो, इतिहासाचो पयलो पुस्तक 20 आनी 8 अध्याय 20 वळ. हांगासर आमी दाविदान आपल्या पुता सलमांक दिल्ल्या उतरा विशयांत आमी आयकता. उपरांत दाविदान आपल्या पुता सलमांक म्हळें. त्या वेळार दावीद मोर्च्या स्थितीर आशिल्लो आनी सलमांव राय जावन आशिल्लो इस्रायलाचो. आनी एक मंदीर बांदूंक सलमांव तयार करनाशिल्लो. त्या वेळार दावीद आपल्या पुताक सलमांवक अशें म्हणटा, दृढ आनी थीर राव आनी कार्याक देव, भिये नाका वा धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर देव म्हजो देव तुजे सवें सदांच आसा. सर्वेस्पराच्या मंदिरा खातीर करूंक जाय तें काम तुवें सोंपयसर तो तुजो हात सोडचो ना आनी तुका सांडचो ना. मोगाच्यानो, धैर्यात एक उतरां हिंस उतरां आज देव तुका आनी म्हाका सांगता, जेजू तुका आनी म्हाका सांगता, दृढ आनी थीर राव आनी जें कितें कार्य तुज्या समकोर आसा तें धैर्यान तूं घे. भिये नाका वा धैर्य सांडी नाका. जें कितें जिवनांत तूं करूंक अपेक्षिताय, साधन करूंक तूं अपेक्षिताय, देवाचेर विश्वास दवर न्हू, तूं मुखार सर. कित्याक सर्वेस्पर देव म्हजो देव तुजे सवें सदांच आसा, तो तुका सांडिना. सर्वेस्पराच्या मंदिरा खातीर करूंक जाय तें काम तुवें सोंपयसर तो तुजो हात सोडचो ना आनी तुका केदींकच सांडचो ना. जावंक पुरो मोगाच्यानो, आमी जायतीं कामां योजना आमच्या मनांत दवरन हांगासर आयल्या. देवाचो आदार आमी मागोन आसा आनी देव आमकां धैर्य दिवन हिंस उतरां आज आमकां सांगता, आमी भियेवचें न्हय, धैर्यान आमी मुखार सरा जाय. तो आमचे संगी सदांच आसा. आमी ताचे तावन पयस गेल्यारय तो आमच्या फाटल्यान कशें येता, आमचो हात धरता. आनी जशें जेजून पेद्रूक दर्यांत बुडता आसतना आपलो हात धरून ताका उखल्लो आनी ताका सांबाळ्ळो, तस्सो देव, तस्सो जेजू आज तुका आनी म्हाका आमचो हात कशें धरून आमकां तो मुखारसून व्हरता. त्या सोम्याक आमी नमस्कार करून आराधन करता आसतना आमी एक गायन गावन त्या सोम्याक आमच्या जिवनांत एक वर्तो जागो आमी दिवया. आमच्या गायन बुकांत, दैवीक गायन बुकांत J23 पेज 143, सर्गींच्या राजाच्या देवा, ये आमच्या काळजांत, ये आमच्या जिवनांत, ये आमच्या कुटुंबांत रास कर तूं. धैर्यान तूं आमकां बर, भरवशान तूं आमकां बर. सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोन ये वेगीस तूं मोगासरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोन ये वेगीस तूं मोगासरी. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय. नितीच्या सुर्या तुजो उजवाड तूं आमचेर फांकय. भरवशान तूं आमकां बर, धैर्यान तूं आमकां बर आनी आमची सर खारी सुफळ कर सोम्या. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय. सताच्या आत्म्या
सत्माकाशिक नीतीच्या सूर्या उजवाड फाकर नीतीच्या सूर्या उजवाड फाकर सगीच्या राजाच्या खुरपे झरी देवोन ये वेगीस तू मोगा झरी. मोगाचें हें गायन गायत आसतना आमची सर ते सामा आमचे इरादे आमची मागणी आतां आमी देवा समोर दवरया. सबार जाणांनी हांगासर तांची ते सामान धाडून दिल्यान ती आतां आमी देवाक समर्पण करया. जल्मा दिसाच्या संदर्भी देवाक अर्गां दिवन मिसाचें बलिदान भेटयतात. इवाना मतियस दुबाय तावन मॉरिस अब्रेयो कल्याण तावन आनी रोहन कोरेया पालिमार तावन. आमी मागया देव हांकां बरी भलायकी शांती समाधान दादोसकाय दिवन दी आनी तांची सर कामां सुफळ करून दी म्हूण मागया. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. काजाराच्या वार्षिकोत्सव दिसा देवाक अर्गां मीस दितात. रोशन आनी रिमा डिसोजा डेन्मार्क तावन कीत आनी श्वेता बिजय तावन 44th वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करतात. ॲग्नेस आनी फ्रांसीस डिसोजा मँगलोर तावन 50th वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करतात. लॉरेन्स आनी मार्सेलिन डिसोजा बोरिवली तावन. देव हांच्या खाजारी जिविताचेर धडार आशिर्वादां वतून दी तांकां संतोश दादोसकाय दिवन दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. देवान आपल्या जिवनांत केल्ल्या सर बेसावां पासत आशिर्वादां पासत अर्गां मीस भेटयतात. जसिंता डिसोजा मुल्की तावन बऱ्या भलायके पासत फियोना डिसोजा आनी कुटुंब मारोल तावन बऱ्या कामा पासत देवाक अर्गां दितात. रायन डिसोजा मुंबय तावन बरें काम जिवनांत मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां दिता. रेशमा कार्नार तावन ब्रायन फेर्नांडीस मूडबेळ्ळे तावन मौरीस आनी कुटुंब गोवा तावन रॉडलिन फ्लाविया मस्करेनस गोवा तावन लिगोरी लूसी नोरोन्ना आनी कुटुंब उद्यावर तावन देवाक अर्गां मीस दितात. ग्रेसी पिंटो मेरी कॅस्टेलिनो आनी एंटनी जोसेफ सन्नी जोसेफ आनी देवाक अर्गां जावन मीस दितात. बरें काम मेळ्ळ्या पासत विश्वास पिंटो पालदाने तावन हांचे सांगता आमी देवाक अर्गां दिवन म्हणया. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. विशेष त्या सावां पासत सबार जाणांनी हांगासर बिसाचें बलिदान भेटयलां. स्पीडी रिकवरी ऑफ जॉन गॉश रॉय बेंगलोर तावन एरल डिसोजा बिजय SSLC एग्जामांत बरे मार्क्स मेळच्या पासत मिसाचें बलिदान हांगासर भेटयलां आनी बऱ्या भलायके पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. स्टेफन नाझरेत इस्रायल तावन आनी बरी भलायकी मागोवन मिसाचें बलिदान भेटयलां. बॅप्टिस्ट डिसोजा तोक्कोट्टू तावन देव हांच्या सर गरजांनी पावोवन दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. कुटुंबांत अंतरलेल्यान सो उगडास कान तांचे पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. सोल ऑफ वलेरियन अँड लिल्ली मिरांदा. सोल ऑफ फादर रॉनी ब्रगांजा. सोल ऑफ संतान आनी फिलोमेना फेर्नांडीस कंकणाडी तावन फर्स्ट दॅट एनिवर्सरी अरुण नॉर्बर्ट कुटिन्नो अड्ड्यार निर्मार्ग तावन सोल ऑफ फिलिप ॲलिस जोसेफ तावरो पुत्तूर तावन सोल ऑफ पीटर गॉश रॉय कलकत्ता तावन सोल ऑफ एलियस डिकॉस्टा अलंगर तावन सोल ऑफ फ्लोरिन डिसोजा वलेन्सिया तावन जेरोम डिसोजा शिरवान तावन चार्ल्स आनी कॉन्सेट्टा बार्नेस किन्निगोळी तावन अल्फोन्स डेनिस पिरेरा कुलशेकर तावन 76th बर्थ एनिवर्सरी आनी 2nd डेथ एनिवर्सरी पॉल डिसोजा पर्डिल मँगलोर तावन आनी देवादीन स्टेला रॉड्रिगस किन्निगोळी तावन देव हांकां
तांची सर पातकां बगसून ससनाचें जिवीत फावो करून दी म्हणून मागया. ससनाचो विशव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांको. मोगाच्यानो आमची सर त्या सावां गरजो देवा समोर दवर न्हू. दिंबयेर पडून आतां आमी त्रिएक देवाक नमन करया. संगी आम्ही आयल्या संतोष वाटानी हरसून बापा तुका वेदी भोवती आम्ही जमल्या स्तुती गाव तुझी धन्या देवा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या स्वाम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक कुटुंब जावन आतां आमी ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या देवाक अर्गां दिवंक आनी ताची स्तुती करूंक. आयची देवस्तुती आमकां एक बरो आनी सरळ संदेश दिता. आनी हो संदेश जावन आसा की आमी मागण्या द्वारे देवाचो संबंध जोडी जाय आनी हो संबंध ह्या संबंधांत विश्वासी रावा जाय म्हणून. तशेंच मागणें मात्र केल्यार फावना, आमी पेल्याच्या गरजेंती फाव जाय. आमी पेल्याचो मोगी करी जाय. ते दळा मात्र मागण्याचो फळ आमकां आमच्या जिवितांत मेळटलो. थोडो वेळ आमी मौन रावया. ह्या उतरांचेर आमी नियाळ करया. आमचे पथकां उडास करया आनी देवा लागीं बक्षाणें मागून आमी सांगता म्हणया, हांव पथकी सोरपदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून बगेवून सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बगसून ससल्याच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट. प्रार्थुया. सोरेस्परा आमच्या देवा,
सर्ग आनी संसार तूं चलयताय. तुजे परजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजे शांती आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवणान जियेता आनी राजवर चलयता सशनाच्या सशनाक. आमेन. सामवेलाच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. दाविदान सावलाक म्हळें, त्या फिलिस्तियाक लागून कोणेंच दैर सांडचें न्हय. तुजो सेवक वचून ह्या फिलिस्तिया कडेन झुजतलो. पूण सावलान दाविदाक जाप दिली, ह्या फिलिस्तियाशी वचून ताचे कडेन झुजोवंक तुज्यान जावचें ना. तूं आजून एक भुरगो आनी तो आपल्या तरणाटपणा तावनूच एक झुजारी. दाविदान फुडें उलोवन म्हळें, ज्या सर्वेस्परान म्हाका शिवाच्या आनी आस्वेलाच्या दावल्यांतलो वाटयला, तोच सर्वेस्पर ह्या फिलिस्तियाच्या हातांतलो म्हाका वाटयतलो. सावलान दाविदाक जाप दिली, वस, सर्वेस्पर तुजे सवें आसूं. ताणें आपलो दांडो हातांत घेतलो, वळांतले सुळसुळीत 5 फातर विंचले आनी ते आपल्या गोवळ्याच्या पोत्यान घाले. उपरांत हातांत एक गोफीन घेवन तो फिलिस्तियाशी गेलो. फिलिस्ती दाविदाशी येत रावलो. ताचे फुडल्यान ताचो डालवाहाक चलतालो. फिलिस्तियान दाविदाचेर नदर घालून ताका देखलो आनी ताची बेपारवा केली, कित्याक तो आजून तरणाटो आसलो, तामसो आनी सुंदर रुपाचो. फिलिस्तियान दाविदाक म्हळें, एक दांडो घेवन तुवें मुजेशी येवंक हांव कितें एक सुणेवें? आनी ताणें आपल्या देवाचें नांव काडून दाविदाचेर शिराप घालो आनी ताका म्हळें, ये मुजेशी आनी हांव तुजें मांस आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजतींक खावंक दितां. दाविदान ताका जाप दिली, तूं मुजेशी तालवार, भालो आनी बर्ची घेवन आयलाय. पूण हांव तुजेशी दळबारांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयलां. इस्रायेलाच्या फौजांचो देव तो आनी तुवें ताका सवाल घालाय. आज सर्वेस्पर तुका म्हज्या हातांत घालतलो. हांव तुका जिवीशी मारतलो आनी तुजी गोमटी कातरतलो. ह्याच दिसा हांव तुजें मोडें आनी फिलिस्तियांच्या सैन्यांची मोडी आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजतींक खावंक दितलो. हे परी इस्रायेलाक एक देव आसा म्हूण सगळे प्रत्वे कळी जातलें. ह्या भायर सर्वेस्पर तालवारीन आनी बालयान जैत दिना म्हूण हांगा एकठांय जाल्ल्या सकडांक कळीत जातलें. कित्याक सर्वेस्पर झुजाचो धनी आनी तो तुमकां आमच्या हातांत घालतलो. फिलिस्ती परतून फुडें सरून दाविदाशी येवंक लागलो तेन्ना दाविदी फौजे मदलो तुर्तान भायर येवन फिलिस्तिया कडेन झुजोवंक धांवलो. ताणें आपल्या पोत्यांत हात घालो, एक फातर भायर काडलो आनी तो आपले गोफिणीन घालून फिलिस्तियाच्या कपालार मारलो. फातर ताच्या कपालांत रोंबलो आनी तो वमतोच धरणीक शेवटालो. अशें दाविदान एक गोफिणीन आनी एका फातरान फिलिस्तियाचेर जैत वेलें. दाविदाच्या हातांत तालवार नासली जाल्यारय ताणें त्या फिलिस्तियाक मारलो आनी ताचो जीव काडलो. उपरांत दावीद धांवलो आनी फिलिस्तियाचेर उबो रावलो. ताणें ताची तालवार धरली, ती पोत्यांतली भायर काडली आनी ताका जिवीशी मारलो. उपरांत ताणें ताची तकली कातरली. आपलो पराक्रमी मानाय मेल्लो पळोवन फिलिस्ती पळोवन गेले. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. मुझे कडब जावन आसलेलो देव सदैव जावं. मुझे कडब जावन आसलेलो देव सदैव जावं. सदैव जावं देव मुझे कडब. तो म्हज्या बावळ्यांक झुजा विद्या, म्हज्या हातांक लढायेची तरबेती दिता. मुझे कडब जावन आसलेलो देव सदैव जावं. तो म्हजो मोग, मुझे कोटें, मुझें भद्रस्थान, म्हजो रक्षक, मुझें डाल, म्हजो आसरो,
तस्सो म्हज्या लोकांक म्हजे राजवडके काल दवरता. म्हजे कडब जावं नासतलो देव सदैव जावं. तुज्या मानाक देवा एक नवें गीत गाता. दासऱ्यांचे किन्नेचेर तुका वंदिता. तुमच राजांक जैत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवाका दाविदाक तालवारींतलो निवारलाय. म्हजे कडब जावं नासतलो देव सदैव जावं. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सर्गींच्या राज्याची बरी कबार परगडतलो आनी लोकां मदली सर्वय तरांची पिडाशिडा गूण करतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. संत मार्का प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू परत्यान सिनेगोगा भितर सरलेल्या वेळार थंयसर आकोडलेल्या हाताचो एक मनीस असलो. तेणें साबताच्या दिसा जेजू कांय ताका बरो करीत गाय म्हण पळोवंक आनी करीत बी जाल्यार ताचेर गुन्यांव मांडूंक म्हण थोडे जण पारोत करीत आसले. जेजू आकोडलेल्या हाताच्याक म्हणालो, उठ आनी मुखार ये. उपरांत थंय आसलेल्या लागीं ताणें विचारलें, आमचो कायदो साबताच्या दिसा बरें करूंक फरमायता वा वायट करूंक? एक मनशाचो जीव वाटावंक की जीव काडूंक? पूण ते वगेच रावले. तवळ रागान ताणें तांचेर आपली नदर भोंवडायली, कित्याक तांच्या काळजाचे धारुणाये खातीर तो खंती भरीत जालो. आनी आकोडलेल्या हाताच्याक तुजो हात लांब सोड म्हणालो. आनी त्या मनशान तो लांब सोडलो आनी ताचो हात सारको जालो. तितल्यार फारिसेव भायर गेले आनी हेरोदी पक्षीच्या जाणां संगी मेळोन जेजूक कसो लगाड काडचो म्हणून मतलाब करूंक लागले. समया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, उत्पत्ती ग्रंथाच्या पयल्या अवसरांत आमी वाचता, देवान 6 दिसांनी संसार रचलो आनी 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो म्हणून. 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो देखून त्या 7व्या दिसाक जुदेव साबात म्हणटले. साबात जुदेव धर्माचो एक मूळ कायदो जावन आसलो. ए फंडमेंटल लॉ, मूळ कायदो जावन आसलो. निर्गमन ग्रंथाच्या 20व्या अवसरांत आनी द्वितीयनियम ग्रंथाच्या 5व्या अवसरांत साबाताचो कायदो पाळचे विशीं अशें बरयलां. साबाताचो दीस उडास दवर आनी तो पवित्र राख. 6 दीसभर गळोवन तुजें सगळें काम कर, पूण 7वो दीस तुज्या सर्वेस्वरा देवाक साबात. त्या दिसा वावर करूंक कोणेय वचनाय. तुवें जावं, तुज्या पुतान जावं, तुज्या दुवेन जावं, तुज्या साकरा बोरकुरांनी कोणेय जावं, दादल्या बायलांनी जावं, जानवरांनी जावं, तुज्या घरा सोयरो आयिल्ल्या परकी मनशान जावं, कोणेय वावर करूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार आकाश, भुंय, दर्यो आनी तांतूं आसचें सगळें संवसारांत 6 दिसांनी निर्माण करून काडिल्लें आनी 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. देखून सर्वेस्पराच्या साबाताच्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो पवित्र केलो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, साबाताच्या दिसा कुडीक पुरासाण येवचें काम करूंक आडवारलेलें. इतलें की घरा भितर रांदूंकय आडवारलेलें, गोरवांक भायर सोरून व्हरूंक आडवारलेलें,
बोकऱ्यांक भायर सोडून व्हरूंक आडवारलेलें आनी जुदेव साबाताच्या दिसा लढायेंत झुजान आतले तुमकां उडात आसूंक पुरो 3 म्हयन्या पयलें पालस्तीन आनी इस्रायला मदें लढाई सुरू जाली खंयच्या दिसा ऑक्टोबराच्या 7 तारीखेर आनी तो दीस जावन आसलो शनवार विशेवाचो दीस साबाताचो दीस शुक्रारा सांजेर तावन शनवारा सांजेर वरेक साबात देखून त्या आतंकवादींक ते जाण आसले की शनवारा जुदेव लढाय करिनात म्हणून त्याच दीस शनवारा साबाताच्या दिसा पॅलेस्टिनकारांनी आतंकवादींनी इस्रायलाचेर लढाय सुरू केली आनी एकाच दिसा भितर 1200 लोकांक जिवेची मारले. मुगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजू साबाच्या त्या दिसा पिडा गूण करतलो. पिडा गूण करूंक पवित्र पुस्तकांत आडवारूंक नासलें. सामार्काच्या वांजेलांत 2 अध्यायांत आमी वाचता जेजू म्हणटा साबात मनशा खातीर केल्लो मनीस साबाता खातीर न्हय. तांलुकाच्या वांजेलांत 13व्या अवस्वरांत आमी वाचता एक प्रायस्त स्त्री बागसून गेल्ली देवचाराच्या प्रभावा वरवीं इतली बागसल्ली की तिका ताची तकली वयर काडूंक जाय नासली. जेजू तिका पळयलें आनी ताका बिरमोत दिसली. जेजू गेलो आनी तिचेर ताणें दोनी हात दवरले आनी तेणें ताका सांगलें, स्त्रिये तूं तुज्या कश्टांतली सुटली म्हणून. स्त्रिये तूं तुज्या कश्टांतली सुटली म्हणून. त्याच वेळी ती स्त्री नीट जाली आनी जेजूची सेवा करूंक लागली. आनी तो दीस जावन आसलो साबाताचो. जेजू आनी ताचे शिश्य सिनेगोगाक गेल्ले आनी ते सिनेगोगांत एक आकुडलेल्या हाताचो मनीस आसलो. सुमार वर्सां थावन तो ह्या पिड्यांत कश्टातलो. जेजून ताका पळयलेंच जेजूक बिरमत दिसली. ताणें म्हणलें, ये मुखार सर म्हणून. आनी तो मनीस मुखार आयल्या उपरांत जेजून थंय आशिल्ल्या लोकां कडेन विचारलें, आमचो कायदो साबाताच्या दिसा कितें करूंक फरमायता? बरें करूंक या वायट करूंक? मनशाचो जीव राखूंक या जीव काडूंक? तुजो हात लांब कर म्हळें जेजून त्या मनशाक. त्या मनशान ताचो हात लांब केलो. तक्षण ताचो हात नीट जालो आनी जेजून ताका गूण केलो. हो दीस जावन आसलो साबाताचो. जेजू साबात पाळयनासलो या साबाताक मान दिनासलो म्हणून सांगूंक जायना. जेजू साबाताच्या दिसाय पिडेस्तांक गूण करतलो. साबाताचो कायदो मनशाच्या बऱ्यापणा खातीर देवान दिल्लो म्हणटा जेजू. देखूनच जेजू म्हणटा साबात मनशा खातीर केल्लो, मनीस साबाता खातीर केल्लो न्हय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, खंयच्याय कायद्यांनी लोकांचे आध्यात्मीक बरेपण हाडी जाय. देव मनशाचें बरेपण आशेता, मनशाचें नाश आसना. देव मनशाचें काळीज पळयता, देव मनशाचें भायलो आडंबर पळयना. हिंची उतरां आमी मतीन दवरून आमच्या मिसाचें बलिदान मुंदरसून व्हरया. बापा हाडून आयल्या तुज्या पायांतळी, नितळ जावच्या काशे आमची काळजां मेळ्ळी. घे मागता तुजे लागीं पातकी निर्भागी. घे मागता तुजे लागीं पातकी
की निर्भागी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर देवदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक तुमच्या नक्की पवित्र जादवा सर्वेस्पोर म्हणून घे. मुगाळा बापा, आमच्या रचणारा हो गुंडो आनी दाखवायन बदलून देवाचें मांस आनी रगत करूंक आमकां दी. हे परी आमचे असक्त कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्मिकाय सशनाच्या जिविताचें पोशण जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वाचूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेवदाराने सशनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या समया वरवीं दयेन ताका सोडयलें. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजे तर महिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचे थाळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण दथस ताणें खालत घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सशणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घट आमी परगडता. जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवितसो उंडो आनी चडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या सारके वर्गा बराबर
आमकां तूं पवित्र सभेंत तुज्या प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्त मालगड्यांचो उडास करता हांव. बापा तांकां तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगवंत जुजेचो पती, भगवंत धर्मदूतांनी सोर काळी तुका मानवल्यांत, सांत जुजे वाज, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांडमेट्स ह्या स्विडीचे ते मारतीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकाशांतली वाटय. कित्याक रजवळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदितांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें आमची देवची म्हाका पवना पितांस म्हाका भलायकी मेळटली. ये सुमिया ये तूं धन्या, स्वागतम करता तुका. मुझे संगी एक जावं सैऱ्या सर्गीच्या, ये तूं रास कर काळजान म्हज्या. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गींच्या उंड्यान दादोशी केलाय, तर एका काळजांची आनी एका मनाची आमी जावन चाक. आमची मनां आनी आमची काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना, सोम्या करगां दिव्या. देण्या पासो ताच्या मोगा
उपासत परत्या भोकान तासो बाबुडिया